Mocha priti chamba vambunino, tumka soglang, kurpin bolili, ani bori sokal our neta. Good morning, Chen, welcome you. Bagiun Josevaz, amcha goin taman, diosezicha, askareche purbechi, no disanchi, toyari, tsaluasa. Kore mullerami, todik paot island, ani gegdun disani, amchi porob zatili. Pormune amji toyeri odig zoran odig netan zaunchi mun survate kuch I amchi vinanti ai satvadis 13 janerachi sukrar ai zamchi dole mukar vishoy dolatavo eran dormacha lokantai ekwata sambandra kun jesus so patlav kuriya odis betoila Diosezicha misionar vavra katir, dharma mode sonvadacha vavra katir, interreligious dialogue. Ani bagiun Josevazachi East Istini, Friends of St. Joseph Vaz, teams of evangelization, ya vavra pasat. Borutsburami edisani varada pasat magotailo, praying for the deaneries each day. Eyes Congote o Kalangut dinari pasod magtau ani kore mullar magir no 15 cha misak ti amche modhe asteli an magir sanje ami magtau aldonche dinari pasod aldoncha varada pasod 4 varancha misak ti amche modhe asteli tumka jana jaunk sodan sami tumka sangotailant Kalangut varada khal yata tyo firgozo yo Kalangut Kanduli, Nagva Pradesh, Nerul, Pilen, Rez Magush, Saligaon, Ani Sinkeri. Aldona Varadakarya Tattu Firgozuyo, Aldona, Kalvi, Moira, Nashnola, Olauli, Pen in the France, Pomurpa, Ani Salvador du Mund. Ata Vil Zalopavam Bunino, Ye Puile Misatso, Ye Puile Miso, Aranche, Anjan nami toheri kurunasau. Aiz ya novenacha misar mukhel ani provotson kurpi yadnik padre Milchester Furtado. Kapuchin sostezo OFM cap. Ani tachupurubur ya so boldenant vantogeta padre Francis Dias. Adarache o ajuda saibrinche ribandar ego jetso padvigar. Tumche navan, ani mojai navan bavamburino, ya moja dogui padri bavank au yo kardita, ani amche pasot tumche navan ibet betonk am kazai tin devachim besaman diun adunk tancha povitrtai pormone, tancha padri ponanzo ogunasa tache pormone am kasurgici zai tin besaman odun admur tancha pasotu yami maguya. Toshi stumka soglian kang pulon kushal data tumi island munto sami sogli bore bashin emisache beten wanto gyung ami pratin pratin kori hazai tin besava kurpa deva cham chir podu ani amche wadan je ami korung zai lanvikai amka zai emisache betek otmenchi urba zai bukti zai ya avamcho wanto deva kami dung zai to te ami sogli korun za magir gita wollan mudung za tya tya belar misache zabab dung ani kenne kenne amche father munta te baba aaj jodi ami akke misak ami aaj jodun rahuya kai pori vost zalyar kai pori japache ami prayatn koruya munto ya sogle sangun tumka soglyang anik party maye magacho yukar andavachi jai tim besava melta tusli imisachi bet kurun ami sogli vauriya Bafa Buinino San Suzevazache Purbechi Amchi Toyari Zoran Saluasa Ais Novenaco Satvodis San Suzevaza Bashin Heran Dormak Tia Dormacha Bava Buinang Mandiung Antanche Shinkung Amka Ais Apuilan In Kolpana Manan Dorun Sogli Ubiravun Misak Surva Diunya Gid Gaunya Sogli ami
एकटाई जाऊया। सगळ्यांक तुमकां देव करपीचो दीस आवंड येता। प्रतीच्या बाबा भयणीनो, आयच्या ह्या नोवेनाच्या दिसा ह्या मिसान इतेसांव दिता देवाक आर्गां दिवन लियो फोन्सेका नागवा वेर्ना ताचे इतेसांव पासत देवाक दिनवासतना ताचे पासत मागतना आमचेय काळजा मनाचे आवंडे आमच्यो सगळ्यो गरजो बापाक उबारून ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानाक आमी सुरवात दिवया। बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचे एक वोट तुमचे सवे आसू। मोगाळ भावा भयणीनो, ख्रिस्ती पवित्र सभा न्हूच आपलेच भितर जियेता, पूण वाटसूर कशी ह्या संवसारांत पॉयंट करतना दुसऱ्याय धर्माच्या मनशाच्या संबंदान जियेता। जेजून सगळ्या मनशांक आपणायली आनी सगळ्या मनशांक एकठांय हाडून देवाचें राज थापोवंक ताचें मिसांव जालें। ह्या जेजूच्या मिसांव आमी फुडें वतले जाल्यार हेरा धर्माच्या लोकांतांय संबंद सांबाळूंक निबेल गरज। हेच मनान धरून आयज ह्या नोवेनाच्या सातव्या दिसाक आमी विशय नियाळटा, तो म्हटल्यार हेरा धर्माच्या लोकांतांय एकवट्टा संबंद राखूंक जेजूचो पाटलाव करुया। आयचो हो दीस आमचे डियोसेच्या मिशनार धर्मा मोदें सोनवाडाच्या वावरा आनी बागून जुजे वाजाची इश्ट इश्टिनी ह्या वावरा खातीर भेटयला। हो वावर फुडें वतात आनी ताच्या वावरा पासत आमची मागणी बापाक उबारतना हेरा धर्माच्या लोकांक मानान लेखून ताच्या एकवटान जियेतली नी जेजूची पाटलावदारां आमी जावं ह्या मिसा भेटेन देवाची कृपा मागुया। तशेंच कालांगूट आनी आल्दोना हेरा वारादारा पासत आयज मागुया। प्रतीच्या बाबा भयणीनो, ह्या आमच्या भयणीन दवरलेली कल्पना आमच्या मनान घेवन ह्या पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवंक आमी ओस्कोत मनशां म्हण मानून घेवया आनी देवाचे काकलुतीक उलो मारून सगोट बरोबर म्हणुया। हांव पाकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता।
मनान चितून तणान उचारून वाईट आदारून आणि बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध हे पासत बागेवन सदांचांक वार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. आमचें इंतेसांव आमचे काळ जमनाचे आवंडे आमचे ओत्रेक बापाक उबारुया. देवा तुज्या यादनिकाक आनी आमच्या गोंयच्या आस्कारा सान झुजे वाजाचे देखीन आनी मुनयारपणा वरवीं तुवें तुजे पवित्र सोबेक आजच्याच्या शिमापोऱ्यान परजड आयली. तुज्या चाकरान तुजे देवीक उतर पोरगोटलें आनी सोर्गीच्या संस्कारांनी पोसले. तुजे पोरजेक तुजी दयाळ दीस घाल. ताचे मोजोतीन आमचो भावार्थ अदीक आनी अदीक वाडय आनी शुभ वर्तमानाची विस्वासी साक्षीदारां आमकां कर. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सवें पवित्र आत्म्याचे एकपणान जी येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. धर्मदूताच्या इतिहासा वेले वाचप. पावलूच्या सांगाता वेताली ताणें ताका आटेर पोरयान वेलो आनी सिलिसाक आनी तिमोताक जाता तितले वेगीन पावलूशी येवंक आज्ञा घेवंक ते परते गेले. पावलू आर्योपागा मुर्गे मदे उबो रावलो आनी असो उलयलो. आटेन कारणां सगळेच वाटेन तुमी एकदम धार्मीक मनशां म्हूण हांवें पळयलां. तर तुमच्या शारांत भोंवताना आनी तुमच्यो धार्मीक यादगिरी एकानी एक पळयताना अळको नासलोल्या देवाक अशें बरोवन आसलोली एक वेदी म्हाका मेळ्ळी. बरें तुमी अळको नासतना बुजतात तेच देवाक हांव तुमकां परगट करतां. संवसारांनी ताचे भितर आसा तितलेय रोसलां तो देव स्वर्गाचो आनी पृथ्वीचो दोनी जावन मनशाच्या हातांनी बांदलोले मंदिरान रावना न्हय म्हूण कसलेच गरजेक सांपडलोले भाशेन मनशाचे सेवे चाकरेची ताका गरज ना. कित्याक सगळ्यांक जिवीत आनी स्वास आनी सगळ्यो वस्तू दिता तो तोच. आख्खी प्रितूम बरोवंक एकाच मनशाक तावन सगळ्या मनशाकूल ताणें उत्पन्न केलें. हे भायर एक एक राज कितलो काल तोगचें तें ताणें थारायलें आनी अमके अमके गांवां शिमोंक घाल्यात. ह्यो वस्तू वरवीं सांसपून सांसपून जाले पोरी मनशांनी आपणाक सोडूंक काडूंक देवान अशें केलें. तरी तो आमचे टायम पयस ना. कित्याक ताचे सवें आमी जियेतांव भोंवतांव आनी आसांव. जशें तुमचे मोदें कांय कवयांनी सांगून दवरलां आमी खरें पोवनी ताची भुरगीं. आमी देवाची भुरगीं म्हणटच देव
मुंशे चे कोले ना निहिक मोतीन केले बंगारा चे रुपिया चे अनिपात्रा चे मूर्ति सर को मुन आमी समझूंग फावना ऑस्लेर नेनर पोना छिया काला चेर देवा नौदर गालुंग ना पूर्ण आता सोगलेस कोडे ना स्लोलिया सोगले मुंशानी जीवित बदल चे मोन तो पोर गोट कोत्ता कित्याक संसारा ची प्रमाणिक पोना नीत को रुंग ताने एक दिस तारायला अने एका मुंशा नीतिदार नेमला अने है मुंशाक मेललेंत लो पुनो जीवन को रुंग ताची कात्री ताने आमका सोगल्यांग दिल्या मेलेंची पुनो जीवन कोनांची कबर आयकून तोड्यानी ताच्यो मोस्कोर्यो केल्यो पूण दुसऱ्यांनी म्हणले हे विशी आमी दुसऱ्या पावटी तुजे आयकूंक सोदता असो पावलो तांचे मदलो करसल्लो थोडी थोड्यांनी ताका एक वटून बावटाक बँग मारली हाचे मोदे आर्योपागीत डियोनीस दामारीस नांवांची एक बायल आनी एरां आसली ते उपरांत आंतेनांतलो बायल सोडून पावलो कोरितांक गेलो देवाचे उतोरे देवाचे उतराक जबाब सोर्ग आनी संसार बोल्या तुझे वैभवान अनेकदा म्हणया सोर्गात आंसोरेस्वराची स्तुती कोरात उंच मोलबाताची वकानी कोरात ताका वकानात सोगले तुमी ताच्या दुतानो सोगले तुमी ताच्या दोलबारानो ताची वकानी कोरात जबाब सोर्गानी संसार बोल्या तुझे वैभवान प्रिथमे वेले राजा आनी सोगल्यो पोरजा कुंवर आनी संवसारांतले सोगले मुनसिबीदार जाणटीं आनी नेणटीं तोरणी आनी म्हातारीं चेडे आनी चेडवां तशेंच सुपुली भुरगीं आनी दुदा चीं बालकां जबाब सोर्ग आनी संवसार बोल्या तुज्या वैभवान ती सोगली सोरेस्पराचे नांव वकाणू कित्याक ताच्या एक लेचेच नांव तोर वरते सोर्ग आनी संवसारा परस वो ताची महिमा जबाब आपले पोरचेचे बोल आनी पदवी तो वाडयता ताची स्तुती करता सोगले ताचे भोक्त इस्रायलाची भुरगीं ताणें वेंगीन घेतली पोरजा जबाब उद्गार सगळीं उबी रे ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या जेजू तुंचो उठून तीर प्रांतान गेलो तुंय तो एका घरान भितर सरलो हे कोणाक गोमलोले ताका नाका आसले पूण ताची कबर जाले शिवाय उरली ना ताचे विशीं आयकोना फुडें एक बायल भितर आयली आनी ताच्या पांयां पडली तिचे धुवेचेर देंवचार बसलोलो ती बायल विदेशी आनी जोल्मान सिरो फिनेस्कान आनी आपले धुवेवेलो देंवचार काड म्हूण ती मागताली ताणें तिका जाप दिली घरच्या भुरग्यांक
पयली दादोशी जावन दी कित्याक भुरग्यांचो उंडो काडून सुण्यांक दिवप सारकें न्हय पूण तिणें पोर्ती पालोवन ताका म्हणलें ओय सायबा पूण मेजा तोडो आसात तीं सुणीं भुरग्यांचो उरता तो किस्पिरो खातात आनी ताणें तिका म्हणलें हे तुज्या उलोवपाक लागून वच तुजे दुवेवेलो देंवचार भायर सरलो आनी घरा वच जाल्यार आंथरुणार आड पडलोलें चडून तिका मेळ्ळें आनी देंवचार ताचे वेलो गेल्लो जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तो महान ये वकानी तुका क्रिस्ता प्रीतीच्या बाबा भयणीनो या नोवेनान वांटो घेवन भाग्यवन जुजे वाजाक मान दिवंक आनी ताची देख घेवंक आमी हीं पावलां फुडें मारलेलीं आसा आनी आयच्या नोवेनाचो विशय येरा धर्माच्या लोकांक थंय एकवटान जिवंक आमकां उलो कोत्ता पवित्र पुस्तकाचीं जेन्ना पानां आमी उगडटांव पयल्याच पुस्तकान आमी सृश्टेच्या रचनेची खबर आयकतां आनी आमी जाणाव भोव बरे भाशेन आमी वाचलां शिकल्यांत आयकलां देवान ही आख्खी सृश्टी रचली आनी आखरेक ताणें मनशाक रचलो दर एका दिसाक आपलें कार्य सोंपयल्या उपरांत देवान म्हणलें इट इज गूड एकदम बरें पूण मनशाक रचल्या उपरांत देवान हीं उतरां वापरूंक ना कित्याक मनशाक जरी तर ताणें आपल्या सारक्याचो रचलो तरी आसतना हो मनीस पूर्ण जावंक ना देवान पळयलें मनीस एकसुरो आसलो आनी हाकाच लागून उपरांत देवान दुसरो निर्णय घेतलो ताका सांगाती रचूंक आनी सुरवातेक तान मनशान एकसुरो वो एकमुळो रावचो न्हय पूण सांगाताक रावचें ही देवाची येवजण आसली आनी हीच देवाची येवजण मनशाच्या जिवितांत उपरांत पूर्ण जाली पूण जेन्ना समाज संवसार वाडलो दर एक मनीस आपआपल्या मना प्रमाणे जिवंक लागलो तेन्ना एका मनशाक दुसऱ्याची भिरांत पडली वी स्टार्टेड गेटिंग फ्रायटन्ड ऑफ अदर्स आनी भिरांत पडटच मनीस आपूण व्हडलो तूं उणो वो तूं खाला असलें मन घेवंक जिवंक लागलो आनी असलें जिवीत जियेतना दुसऱ्यांचेर निशेध मारून दुसऱ्यांक बोटां दाखोवन आपलेंच व्हडपण परगटून मनीस जिवंक लागलो आनी हाकाच लागून मनशा मोदें दुस्पोट वाड विवाद असल्यो घडण्यो घडोवंक लागल्यो आनी मनीस परतो एकमुळो जावंक सुरू जालो देवाची येवजण आसली मनशान सांगाताक जिवंक आनी ही मनशान आपलेपणाक लागून आपल्या गौरवाक लागून ही देवाची येवजण मोडली आनी प्रितीच्या बाबा भयणीनो संवसारान सगळोच दुस्पोड एक मनीस दुसऱ्याक वळखूंक विसरता आनी चुकता कित्याक गौरव आमचें इतलें वयर चल्लोलें आसा आपुणूच सारको आपुणूच खरो असलें मन घेवन आमी जियेतांव आनी हाका लागून हो देवान आमच्या मोदेगात हाडलोलो संबंद आमी तुटोवन उडयल्यांव आनी परत्यान आमी एकमुळी एकसुरी जाल्यांव आयचो विशय खेरीत भाशेन आमकां दुसऱ्यां ताय बरेपण पडोवंक दुसऱ्यांचें बरेपण मानून घेवंक आनी दुसऱ्यां बरोबर सांगाताक जिवंक आनी ह्या सांगाती जिवितांतल्यान देवाक मोहिमा हाडूंक उलो कोत्ता भाग्यवन जुजे वाजाच्या जिविताचेर जर तर आमी नियाळ कोत्ताव आमी सगळीं जाणांव गौरवान आमी भोगतांव आमकां खुशालकाय भोगता म्हणोंक गोंयचो पूत देवाचो वावर ताणें आपल्या हातांत घेतलो
आपले घरदार सोडून देवाचे उतर परगटूंक पयस तो गेलो. पूण कितें ताणें केलें काय? आपलेंच वडपण, आपलेंच जिवीत सारकें, हांव कोत्ता तेंच सारकें असलें मोन घेवन तो मिशिनार जावन गेलो काय? उरफाटेन जाल्यार प्रतिच्या बाबा भयणीनो ताणें पयले सुवातेर दुसऱ्यांक आपणायली. श्रीलंकेन जेन्ना तो वावर कोत्तालो, देवाचें मिसांव परगोट्टालो, जेजू क्रिस्ताक परगोट कोत्तालो, क्रिस्तांव लोक चडसो ताका मेळोंक ना. बुद्धिस्ट ह्या लोकां बरोबर तो आसलो. ताणें ह्या लोकांची वळख घेतली, तांच्या जिवितांतलें बरेंपण कितें आसलें तें स्विकारलें आनी ताका मानून घेतल्या उपरांत न्हूय उतरांनी पूण खेरीत भाशेन आपले वागणुकेंतल्यान आपल्या जिविताचे चालेंतल्यान ताणें जेजूक परगोट केलो. आयज आमच्याच जिविताचेर नियाळ करून पळोवया, कशी आमी जियेतां काय? दुसऱ्यां बरोबर वा दुसऱ्या धर्माच्या भावा भयण्या सांगाताक आवी कम्फर्टेबल? आयज आमच्या काळजान भिरांत आसा, दुसरो म्हज्याहून फुडें पावतलो काय? दुसरी म्हज्याहून व्हडटें कार्य करतली काय? असले भिरांतेन आमी आमचें जिवीत जियेतांव कित्याक? पयले सुवातेर आमी आमकां आमच्याच जिविताची वळख ना. आमचोच धर्म आमच्या देवाक खोलायेन आमी वळखूंक ना. गोडेक दोतोनीन जावं प्रवचनांनी जावं रेतिरांनी आमी देवा विशीं शिकल्यांव गिन्यान आसा. वी आर नॉलेजेबल अबावट गॉड. पूण ह्याच देवाक काळजान हांवें अणभवला काय? हॅव आय एक्सपिरियन्स माय गॉड विदीन माय सेल्फ? म्हजो देव कोण? म्हज्या देवाची एके भाशेन पावर कितें हें आमी जाणांव काय? वी हॅव लिव्ड इन इंटलेक्ट नॉट इन आर हार्ट. मनान आमी जायतें शिकतांव पूण काळजान अणभवून जिविताच्या चालींनी पाडूंक आमकां तें आगोड लागता. आनी हाकाच लागून आमच्याच भितर एक भिरांत कशी आसा जेन्ना दुसऱ्या धर्माच्या विशीं आमी उलयतांव वा दुसऱ्या धर्माच्या भावा भयणीताय आमी वागतांव तेन्ना आमकां दिसता हांव व्हडतो, म्हजो धर्म व्हडलो, म्हजेंच सारकें असले आमचो विचार जावंक जाय. प्रतिच्या भावा भयणीनो कोण ह्या संवसारांत वायट ना? सगळो धर्म देवाताय आमकां ओडून व्हरता आनी बरेपणाच्या मार्गार चलोवंक आमकां शिकयता. दुसऱ्या धर्माच्या भावा भयणीताय आमी वागतना तांच्या धर्माचें जें बरेंपण आसा, दॅट वीच इज गूड विदीन द रिलिजन्स दॅट आर फॉलोड इन दीस वर्ल्ड बाय अदर्स, वी नीड टू पीक अप. आयज वेळ पावलो दुसऱ्यांक खाला घालचो न्हय, पूण दुसऱ्यांचें बरेंपण आपणावून आमचें जिवीत वयर काडपाचो. जाल्यार असली भिरांत आमच्या काळजान कित्याक? आयचें देवाचें उतर बरे भाशेन आमकां ह्या विशयाचेर शिकोवन दिता. जेजू देवाचो पूत ह्या संवसारांत मनशा सैमान जियेतना जुदेव धर्माचो आसलो. पूण जेन्ना आमी पवित्र पुस्तक वाचतांव, जेजू विशीं शिकतांव वा ताची ओळख घेतांव, खंयच आमकां मेळना जेजून दुसऱ्या धर्माचेर आड उलयल्लो, जेजू दुसऱ्या धर्माचेर एके भाशेन निशेध मारलेलो, हें हो धर्म सारको ना वो हें सारकें ना म्हणून. पूण जेजू आपले बरेपणांतल्यान दुसऱ्यां तांय संबंदान वावुरता. कित्याक प्रतिच्या बाबा भयणीनो सगळो संवसार सृश्टी देवान रचल्या आनी हे सृश्टींत जायतें बरेपण आसा आनी हें बरेपण दर एका मनशाच्या जिवितांत आसा. गोडे कांय चालींक लागून, कांय घडदितांक लागून हो मनीस हें बरेपण जिवंक पावना आनी आमकां ह्या मनशा विशीं फकत वायटोव्यो वो ना बऱ्यो वस्तू त्यो दिसती पडटात. इज मॅन टोटली बॅड? मनीस खऱ्यानूच इतलो इबाड खाय? प्रितीच्या बाबा भयणीनो मनीस जावन आसा देवाची रचना आनी सुरवेकतान देवान मनशाक सांगाताक जिवंक रचलेलीं आसात.
आनी आमचो क्रिस्ती धर्म आमकां एकवटान जिवंक आपयता. आनी हो धर्म आमी दुसऱ्यां ताय परगट कोत्तेलें जाल्यार, जेजू क्रिस्ताक दुसऱ्यांक दाखोड कोत्तेलें जाल्यार, न्हूय प्रवचनांतल्यान न्हूय म्हजो धर्म व्हडलो म्हणून, पूण आमच्या जिविताच्या चालींतल्यान एकामेकाक आपणावून बरेपण परगट करून हें आमचें मिसांव आमी फुडें व्हरोंक जाय. ह्या विशयाचेर नियाळ कोत्तना फादर ऑफ आ नेशन महान मनीस महात्मा गांधी हाचो म्हाका उगडास येता. आमच्या सेमिनारींत आमची आखाडणी जाताना ह्या मनशाच्या जिविता वयर आमकां शिकोवण दिल्ली, आनी ही शिकोवण शिकतना ह्या मनशाचें जिवीत म्हाका एकदम बरें लागलें. कित्याक आपल्या जिविताच्या फिलॉसॉफींत ताणें सांगलें, गॉड इज वन बट देर आर डिफरंट रिलीजन्स टू फॉलो दॅट वन गॉड. आनी म्हाका सोर करूंक तो म्हणटा, समुद्र ओशन इज वन बट देर आर मेनी रिवर्स दॅट लीड टू द सेम ओशन. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आमच्या जिवितांतल्यान क्रिस्ताक जरी तर आमी परगट करूंक सोदतांव जाल्यार दुसऱ्यांक खाला घालून न्हय, पूण दुसऱ्यांच्या सांगाताक रावून, दुसऱ्या धर्माच्या दुसऱ्या आमच्या धर्माच्या भावा भयणीच्या जिवितांतलें बरेपण उचारून ह्या बरेपणांतल्यान क्रिस्ताक आमी परगट करूंक जाय. प्रितीच्या भावा भयणीनो, महात्मा गांधीच्या जिवितांत एक असली घडणी घडली, ह्या घडणेंतल्यान ताका खूब दूख भोगली, आनी ह्या दुखीन ताणें तो उद्गारलो, आय लव क्रायस्ट बट आय डू नॉट लायक क्रिस्टियन्स. कित्याक अशें म्हणूंक पावलो काय? कित्याक क्रिस्तांवाचें जिवीत ताका मानोंक ना, क्रिस्तांवाचें जिवीत क्रिस्ता सारकें जावंक ना. आमी आपलेपणान बरोवन आपसुवार्थीन बरोवन आमचीच व्हडपण आमी दुसऱ्यांक दाखोड करूंक सोदता, जाल्यार आयच्या ह्या समाजान एकामेकाच्या बरोबर जियेतना जेन्ना दुसऱ्या धर्माची भावां भयणां आमचेर नदर घालतात तेन्ना तांचो उद्गार कितें जातलो काय? गांधी भाशेन ती म्हणटली काय, वी लव क्रायस्ट बट वी डू नॉट लायक क्रिस्टियन्स. ओ आमच्या जिविताचेर नियाळ केल्या उपरांत, आमचें जिवीत पळयल्या उपरांत ही आमची भावां भयणी म्हणटली, वी लव क्रायस्ट बिकॉज वी लायक क्रिस्टियन्स. आमी क्रिस्ताचो मोग कोत्ता कित्याक ताची पाटलावदारांचें जिवीत आमकां मानवता. हे उद्गार आमच्या दुसऱ्या भावा भयणीची धर्माची भावा भयणां आमचे थंय उद्गारतलीं काय? प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयच्या समाजान आमचें व्हडपण परगटूंक जायते फावटी भिरांतीन आमी जियेता, दुसऱ्यांक आमी आपणायलीं जाल्यार म्हजें कितें जातलें, असलें मन आमचें जाल्लें आसा. कित्याक म्हजेंच जिवीत म्हज्याच जिविताची ओळख म्हज्याच रचनार देवाक हांव सारको ओळखना, ताचो अनुभव म्हज्या काळजान पावूंक ना, आनी हाकाच लागून भिरांतीन हांव म्हजें जिवीत जियेतां. आनी ही म्हजी भिरांत सांबाळूंक जाय ते फावटी दुसऱ्यांक हांव खाला उडयतां, दुसऱ्यांचेर हांव निशेध मारतां. आयज प्रितीच्या बाबा भयणीनो, गरज पयले सुवातेर आमचें जिवीत आमच्या देवाक आमी खोलायेन अनुभवूंक काळजांतान न्हूंच फोगोत मोनान, आनी ह्या देवाची ओळख आनी म्हज्या जिविताची ओळख हांवें खोलायेन काळजांतान अनुभवल्या उपरांत दुसऱ्यांच्या जिवितांतलें बरेंपण आमकां दिसती पडटलें. आनी तेन्नाच प्रितीच्या भावा भयणीनो, आमी एकामेकाच्या सांगाताक रावून आमच्या जिविताच्या घडणितांनी आमचे वागणुकेंतल्यान क्रिस्ताक आमी परगट करूंक पावतले. आयचो विशय खेरीत भाशेन आमकां हुस्कायता, आमच्या मुखार एक आव्हान दोत्ता. इट गिव्ज अस अ चॅलेंज ऑफ क्रिस्टियन लायफ टू एक्सेप्ट द गूड इन आदर्स. दुसऱ्या धर्मांतांय आमी जियेतना ह्या संवसारांत तांचें बरेंपण वळखून घेवंक, तांकां खाला घालूंक न्हय, पूण तांच्या सांगाताक रावून आमच्या जिवितांतल्यान आमचे वागणुकेंतल्यान आमच्या उतरांतल्यान आमी क्रिस्ताक परगट करूंक, क्रिस्ताची ओळख दुसऱ्यांक दिवंक न्हय प्रवचनांतल्यान. तो प्रतीच्या बाबा भयणीनो, आयचो विशय हो आमकां उगडास कोत्तना ह्या मिसा बलिदानांत आमी वांटो घेतना, खेरीत भाशेन देवाची कृपा मागुया. पयले सुवातेर आमचो क्रिस्ती धर्म न्हूंच फकत मनान ओळखूंक पूण काळजान अनुभवूंक, क्रिस्ती धर्माचे गूण कितें ते आमी काळजान अनुभवून
आमच्या जिवितांतल्या चालींतल्यान ते पाळूंक आनी ह्या समाजान पेल्या बरोबर जियेतना दुसऱ्यांक खाला घालूंक न्हय पूण दुसऱ्यांक मानून घेवंक तांचें बरेपण वळखूंक आनीक आमच्या जिविताचे चालींतल्यान क्रिस्ताक पोरगटूंक आनी क्रिस्ताक ह्या वेळार आमच्या समाजान जिवो सांबाळूंक आमकां बापाची कृपा आनी आदार ह्या मिसा बलिदानांतल्यान आमी बापाताय जोडून घेवया. सगळीं उबी रावया आनी वेळार आमच्यो गरजो आमी बापाक उबारुया. सगळ्या लोकांक शुभवर्तमान परगटूंक विचून काडल्यात म्हूण आमच्या धार्मीक फुडाऱ्यांनी याज्ञीक म्हत्वाशी आनी धार्मीक मनशांनी मानून घेवंक आनी सगळ्या धर्मांच्या मनशांक वेगळून मानून घेतिल्ली तांची वागणूक जावंक देवा लागीं मागुया. शांती आनी शांती सुभागी ह्या जेजूच्या भाग्यांची खरी समजणी पवित्र आत्म्या उद्देशी आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांक मेळूंक आनी सगळ्या धर्मांच्या मनशां मदें एकवट हाडचे दिशेन तांचो वावर फुडें व्हरूंक देवा लागीं मागुया. धर्माच्या नांवान मनशां मदें वेगळोचार आनी क्रोध निर्माण करूंक सोदतल्याच्या काळजां मनांची नवसोरणी जावंक आनी सगळ्या धर्मां मदें मनशाल आनी इश्टागोतीचो एकवट घडून येवंक देवा लागीं मागुया. आयज आमचे दियोसेजीच्या मिशनार धर्मा मदें संवादाच्या वावरां आनी भागिवन जुजे वाजाची इश्ट इश्टिणी ह्या वावरा खातीर दीस भेटयलो आसतना वेगवेगळ्या सुवातांचेर वावुरतली दियोसेजीचीं मिशनार भाव भयणां धर्मा मदें संवाद हाडूंक तोकोस घेतिल्लीं आनी तशेंच भाग्यून जुज्या वाजाची इश्ट इश्टिणी हांणी भाग्यून जुज्या वाजाचे विनोवणेन आनी सुफुर्तेन जेजूचो बरो वावर फुडें व्हरूंक तांकां देवाची कृपा मागुया. आयच्या दिसा कालांगूट आनी आल्दोना ह्या वाराड्यांच्यो फिरगोचो ह्या पवित्र जाग्यार रोमार घेवन आयल्यात. हांगा हाजीर आसलेल्या ह्या वाराड्याचे पोरजेक गोवळ्यांक आनी हेर सोमेस्तांक भाग्यून तुज्या वाजाचे मजतीन भावार्थान तीर कोर आनी आशिर्वादान बोर म्हूण देवा लागीं मागुया. ओगेपणी आमची खासगी मागणी आमी भाग्यून तुज्या वाजाचे मजतीन बापाक उबारुया. भू सोर्गींच्या बापा, कांय आमच्यो गरजो आमी तुजे मुखार दवरल्यात.
तुजे येवजणे पोरमणें जें कितें बरें तें आमकां फावो कर. आनी ह्या संवसारांत आमी जियेतना एकामेकाच्या सांगाताक एकवटान रावूं, पेल्याचें बरेंपण ओळखून घेवं, खेरीत भाशेन दुसऱ्या धर्माच्या भावा भयणीच्या सांगाता जियेतना तांचें बरेंपण ओळखूंक आनी आमचें बरेंपण आमचे वागणुकेंतल्यान तांकां दाखोड करूंक आनी क्रिस्ताक परगटूंक आमकां तुजे कृपेन भर. हें आमी मागता ख्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. उंड्या सऱ्याचीं दानां तयार जातना आनी तीं बापाक भेटयतना सगळीं आमचीं सपनां चिंतना आवंडे आमचें सूख दूख आनी दर एक धर्मांत आटापलेलें आसा तें बरें. तशेंच संवसारांतले सगळे धर्म देवाक भेटोवया आनी गीत गावया, आसा जेजू, आसा जेजू. म्हज्या मोगाल बाबा भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जा म्हूण मागात. भोव मोगाल बापा, सांजुजे वाजाच्या आमच्या गोंयच्या दोन प्रांतांच्या आस्काऱ्याच्या मानाक तुका आमी भेटयता. त्या देण्याचेर कणवाळायेन तुजो आशिर्वाद घालून आमकां सोर्गीचें जेवण खाण करून दी. नितळ काळजांनी ही देणी भेटून आनी ह्या जेवण खाण घेवन आमच्या दिसा दिसाच्या दिसाचें समर्पण तुका एक मोगाचें बलिदान जावं अशें जेजूच्या मरणान आनी पुनर्जिवंतपणांत उगडापो जाल्लो तुजो मोग ओ क्रिस्ती लोकां मदें परगटूंक आमचो तूं प्रयोग कर. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस पोर तुमची सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित बापा, सोर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा, सोर काळ्यांनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जुजेवाज ह्या तुज्या भक्ताचो मानान उगडास करूं. तुजे पवित सोबेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यावन जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकोवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्यांच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवीत, तूं सगळ्या पवीतपणाची झर. तुज्या पवीत आत्म्यांक धाडून ही देणी पवीत कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
आपलेच कोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें खाल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची खाल्स, नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगो ठुया सोडोली सोम्या बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काज तुका समर्पित हांव. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका आदीन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. आख्खे प्रथमीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवंडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो पर्वत सदरून मरून गेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाची माये संगाती, बागीबोन जुजेदेचे निर्मळ पोती संगाती, बागीबोन धर्मदूतां आनी सर्व काणी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर केरीत भाशेन आमच्या पुरबायेच्या बागीबोंत जुजेवाजा बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी मोहिमा भोगूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवे दार बापा सोरबंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमचे बापा हे मागणें आमकां जेजून शिकयलां आनी ह्या मागण्यांतल्यान आमी देवाक बाप म्हूण उलो मारता. जो तो देव आमचो बाप, तोच देव मनशा कुडाचो बाप. आनी ह्या मनशाच्या संबंदान आमी जियेतना एकामेकाचें बरेंपण आमी वळखून घेवं. खेरीत भाशेन दुसऱ्या धर्माच्या भावा भयणींच्या जिवितांतल्यान तांचें बरेंपण वळखून घेवंक आनी आमी ह्या संवसारांत जी क्रिस्ताक परगट्टांव ती आमच्या वागणुकेंतल्यान, आमच्या चालींतल्यान, उतरांतल्यान, बरेपणांतल्यान ह्या क्रिस्ताक आमी परगटूंक आमकां बापाचो आदार मागून हें जेजूचें मागणें आमी बापाक उबारुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारां जावं.
आमचो दीस मोठो गिराज आज आमकांदी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बुक्षितां तोशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवोशान ओत्र एकतांव तर आमकां तुज्या उदार काकृतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें हे वेळार तूं आमकां जण एकल्याक म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे पोरमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एक वटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचेय सवें आसूं एकामेकाक मोगान क्रिस्ताची शांती वांटुया शांती तुमचे सवें देवाचे श्री संसाराचे पाप काटले आमची कापूर कोर देवाचे श्री संसाराचे पाप काटले आमची कापूर कोर देवाचे श्री संसाराचे पाप काटले आमका शांती दी होच तो जेजू ख्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळेच्या जेवणान गोठाय घेवंक आपयल्यान ती आमी सोगलीं सुभागी म्हाका पावना पूण ख्रिस्ताची कुडण रोखत आमकां शिवतल्यांक सस्ताचें जिवीत जेजूक आमच्या काळजांत घेताना भावार्थान आनी सगळ्या भक्तीपणान फुडें सरुया पवित्र कोमिन्यांव जिबेर वो हातार घेवं येता फुडारी दाखयता ते मांडावळीन कोमियांव घेवचो म्हूण आमी विनोती करता दुसऱ्या धर्माची कोणूय भाव भयणां हांगा आसात जाल्यार पवित्र कोमियांव घेवचो न्हय म्हूण मागता हे वेळार गीत गावूया जुई प्रतिमोग वस्ता Amen.
Pratuia. Sorgincea Bapa, San Zuze Vazac Mandiun, ia aici novena cea disa. Sontosan amingetlea tia povi jovna vorvi, tu gen deivic jivit am ce bitor vado. Novembol ani novi umed am candimun, ami visvasan magtau. He porii tu gea bocta ci deg geun, am cea bava bănincea sodvănițo usco dorun, șubotoman purgutung dir, diran, ami fudem vosoșencor, tu gea puta Jezuce navi. Amen. Bosunia. Mă poile în cam mâle ranga, mă poile în utoruț, am cea fadără, fadă Milchester, aca mă ce upcari pondacung. Core mâle ranga, mă ce white distalin, dacă poi staun, socrede fude, daun, daun, anga adunc, pirne, poi, bardis. Antori vastana, babdean, ecaț fon, cora, uir, rocroția ta mun, maca itli umed, dacă ele, maca, I was touched. Iată amunog laglu. An măcate borind isle, ani usli umid, e deva ciutor purgutung, tani îndacu ilimun, ani atam basuntumi poila, coșe bășin, iscutaun, deva ciutor, amca laguzată de bășin, coșe bășin, amcea dusrean dormacea, bavam băina mădea mi vagce, deva cea utra cea uzvadan, cahe boro niar, tani amce pasot kela, mis bitoila hi amca, ace pasot, tacau, kirit bășin, upcari. Upcari, tăcea udar până băsăt, rocroț, iată, oșe mulle mun, ani itle mbori amca sărginci, eke bășin bandara, e utra antile andili mun, am fadarac din văsta, fadar tuca zordiu borin curu, an tuca zai to vaura, zai to zababdori tuca asat, pun burgotu, caina. Tăcea vaura ce zai to devan așirăvat galțo, tuca buri bolakin samalțo, tăcea vaanic padri asa bautățo, tăcea ami bori magtau, ani tuca fadar, anic pauti deu parin curu muntam. Tășin zamțo Father Francis Dias, edisani to yeta sa ia poile misac, tăcai ami din vastau, maka dubavna to am ce pasot magta stoloț. Decun ta ceasne pasot ami deva arganditau, an to am ce pasot in cutta ta ce pasot ami arganditau, an taka buri bolaiki, an ta ce vaura ce rașirvat magtau. Iloso viltum ce lagi magtau, ami sodancio colo unico tattio macacuru. Novenza novena cedisani pondra pasun amci socalici misa ibașin soltat. So vasta sadisat no pondra no pondra romarice mis an magi sanje char vasta ein bi romarice mis ani so vasta ingles bașin ingles bașin mis. Aitar, ek aitar amca melta, misa ci mandavol maci, dusre bașin, poile misa amce 5 vasta, so pondrang, sadi sat, no pondra, en romari ce mis, an magi sanje, 4 vasta, en bi romari ce mis, an magi dusre mis, so vasta. Ia aitarak, baba mbunino, ek bătva cico bărut mulear, ami kena scurungna de adi, pun amca goro disli, hindi bașin misa amin curungna. Ani am cea goian babam budino zai tizan babam budina asat catolca anti, catolca, pun tanka babadeang dusri basa anic somzona, ani tanka lagon gudei tanka mis, melona, anoko, pune oșen disli amca, e pauti ek purit nikori ya, let's try it out, ani mudun akas lagun ami tanka, aizara ce disa, hindi bashen mis to, la ya aitarak pondravir, pauni ek rank, 10:45 e mis to la. Ata eu zic na online îi cobor pauta mod, pur tu mici așezare, tu mici angurițean, o tu mici buildinga, tu mi cui rauta, tu îi osli baba mărina sler, tu mici atunci le utor bai să tăi udic borem, de când tu mi tânca sângce mod, ami tu mici la gii vinanti curitau. Doba cei pur pe disa sorăver, misa cei mandavole puri asa, socali 5 vasta, so 15, 17, pauni 9, an doba cei pur pe ce mis 10 vasta. Emis amco cardial saib, amco arsebisp, Filip Neri cardial ferau, amce pasod betuitele,
आणि याच मिसात तो प्रवचन करतलो आणि मागीर आमचे सोये परमणे आम्ही मीस ते करीत आयल्या बागेवन जुजेबाजाच्या घरांत ओरातोरीच्या कुडांत 12 वरांचे दनपारचे हे मीस जाता कोंकणी भाषेन आणि मागीर सांजे 2 मिसां उरल्यान ती परबे दिसा 4 वाजता कोंकणी भाशेन आणि मागीर 5:30 वाजता हे इंग्लीश भाशेन हे मीस बोकरून आम्ही कामा वेतेल्या पासून दवरला कित्याक यु नो 16 इज अ मंडे इट्स अ वर्किंग डे आणि तांचे भाशे चिंतून हे आम्ही मीस हाडयला ह्या जाग्याच्यो थोड्योश्यो वेगळीं वेगळीं हांव तुमकां ह्यो तुमी जाणात तें पूण थोड्यां कडेन म्हायती ना जायत कुमसार जावंक सोदताय जाल्यार मिसान दिवंक सोदताय जाल्यार उपकार मागणी विनंती बरोवंक देणगी डोनेशन आमच्या स्टॉलान कितें धर्मीक वस्तू घेवंक सोदता आमचो कॅलेंडर तुमी चुकूंक फावना कित्याक काय म्हणल्यार हो चलतलो परिशोद ताचेर ते आदारलेले आसात जायती शिकवण दुयेंस आसा फर्स्ट एड सेल जिवाक बरोवन दिसना जाल्यार मागीर वॉशरूम्स आमचे फेरी पियोवपाचें उदक आखे माटो आनी माटोवा भायर दवरलेलें आसा आनी आमच्या पोटाचें पळोवंक सेंट जोजफ वाज कॅन्टीन तेंय बी आसा ह्यो सगळ्यो वस्तू खरें म्हणल्यार सगळ्यो तुमच्या बऱ्याक लागून आमी आमकां कितेंच तुमकां वायट जाल्लें नाका सगळ्यो वस्तूंनी आमी तुमकां आदार करूंक शकता जाता ते भाशेन ह्यो सगळ्यांचो तुमी फायदो काडचो म्हूण मागता नोवेनाच्या दिसांनी तें परब जाय पर्यान बागेवन जुजेबाजाची सांतवार सांकवाळ लोकांक उगटी आसतली सांताचे मुर्तीचो उमो घेवंक वो बेट दिवंक सकाळी 7:30 ते 1 आनी सांजे 3 ते 7 पर्यान फाल्यांच्या मिसाक कोणूय सुरवातेचीं उतरां ओ वाचपां ओ बाबाड्याची मागणी करूंक सोदता जाल्यार आतां पासून सॅक्रिसीन वचून तुजें नांव त्या त्या वस्तूक तुज्यान दिवंक जाता जी आमची बाबा भयणां तांकां मातशें आयकुपाची कठिनाय आसा आवघड जाता तांचेय पासत आमी हें चिंतलां एक मीस दवरूंक नोवेनाच्या दिसांनी आनी केलां करीत आयलें आमी नोवेनाचे दिसांनी 4 वाजता मीस सांजेचें तांचे पासून आमी दवरलां कितें करूंक आमची एक भयण आसता हांगा टू इंटरप्रेट द लँग्वेज मीस एक्सप्लेन करूंक कोणानी सो जीं कोण बाबडी आयकूंक येना तांकां आमकां तांकांय सुवात आसा म्हूण आमी दाखोवंक सोदता बाबा हीं आमची बाबा भयणां भायर आयल्लीं न्हय देव असल्यांक भायर आयना तूं लोंगडो थोंटो कुड्डो म्हूण देवाच्या राज्यान भायर पडो ना तूं हें मनान हें मनान धरून पवित्र सभेचें मन तेंय आमकां गरजेचें आयकना तेंय बी गरजेचें हें मनान धरून तांकां हें 4 वरांचें मीस सद्दां हांगा जाता तें कोंकणी भाशेन तांच्यांनी येवंक जाता कित्याक ती भयण आमची त्या मिसाक आमी आपयल्या आनी मागीर 10 वरांचेर परबेचें मीस तशेंच कुंडांनी ताची ओळख दितले द होली मासीस वील बी इंटरप्रेटेड इन सायन लँग्वेज सर्वीस पोर तुमचे सव्यासू आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं दुसऱ्याच्या जिवितांतलें बरेपण ओळखून घेवंक दुसऱ्या धर्माच्या बाबा भयणांक मानून घेवंक आनी वागणुकेंतल्यान आनी कोणेंतल्यान जेजूक परगोट करूंक वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा नोवेनाचे मागणें सगळ्यांनी म्हज्या फाटल्यान म्हणचे मोगाळ बापा तुज्या पुतान आपल्या दयाळपणाच्या अशापांनी तुज्या उतरांचें बी मनशाच्या काळजांनी वोंपलें ताच्या पावलार पावल दवरून तुज्या सेवका बागियोन सेवाजान पवित्र आत्म्याचे स्फुर्तेन आनी आंकवार मारेच्या आश्रयाकाल आपल्या आख्या जिवितान बऱ्यो कोरण्यो केल्यो आनी आमी सगळ्यांनी तुज्या पुताच्या पावलांनी चलून भाग्यवंतपणाचो मुकूट जोडूंक जाता म्हूण दाखयले
असल्या वीराच्या जीवितचेर तुझो शिक्को मारून पवित्र सोबेन ताका सांत म्हूण मानून घेतलो देखून आमी संतोषतां आनी ताचेच मजतीन आमकां हो उपकार फावो जावं म्हूण मागता. हे मागणे आम्ही करता क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवी. आमेन. देवाचो आशीर्वाद घेऊन आम्ही घरा वेताना सांजचे वाजा भाशेन हेरां धर्माक मानान लेखूंक आनी तांचें शिकूंक वावरुया. गीत गावुया झुजे वासा आमच्या भावा. Jesus, o Vitra Mio.